गावकर, निलेश महादेव गावकर, छाया नारायण नाईक, अंदू जांगळे, रामनाथ कृष्णा गावकर, प्रदोष तुळशीदास गावकर, शांतावती रामा गावकर, शशिकला एकदा पायाचं गजर जाऊची सराव केली. सबसिडी आता तुम्ही एक उल्लेख केला, सबसिडी जर मिळत जाल्यार यूथ हेजे मुखार फुडें सरतले. ना हांवें लास्ट टायम असेंब्ली रवी नायक बाबाकूय सांगला, रविबाब नायक आमचे कडेन ना, तो एग्रीकल्चर मिनिस्टर. हांवें रिक्वेस्ट केलें की आमी सगळ्यांक सबसिडी दिता, म्हणजे शेतकऱ्यांक हार्वेस्टराक, ट्रॅक्टराक, शाऱ्याचेर अशें तशें सगळें दिता. हे सगळें बंद करून उत्पन्न जाता पळय तेजेर एक मेजर क्वॉन्टिटी ZUN सर्टिफाय करून ही क्वॉन्टिटी जर आमी एकदां तांकां दिली न्ही जाल्यार म्हाका दिसता यंगस्टर जे आसा, की आतां आमी पेपर वर्क करपाक पोतून हार्वेस्टर हाडपाक पेपर वर्क करूंक पडटा, ट्रॅक्टर हाडपाक पेपर वर्क करूंक पडटा, आनी कितें करपाक पेपर वर्क करूंक पडटा. सो हो पेपर वर्क एकूचदा जेन्ना पीक येता, आतां तें लुकसाण जाल्यार ते ZUN सांगतले कितलें लुकसाण जालें, पूण पीक येता जशें नॉर्मली जायना, सदांच पीक जाता ताका लुकसाण जायना, पूण लुकसाण जाता ते ZUN पळयतले. पूण पीक येतरी पर क्विंटल पर कशें दिवपाचें तांकां हो बंदोबस्त जर दिलो, हांवें सीएमाकूय सांगला, यूथ फुडें सरतले. खूबशे यूथ जे आज फाटीं सरले, आमचे काकोड्या जे आमी म्हणटाले की खाजन आहले शेतकऱ्याचे, आनी हांगा सगळ्याचे म्हाका दिसता गोंयभर लोक हांगा येवन रायस आनी शेत व्हरतले, म्हणजे भात व्हरतले, ते आज कमी जाल्ले आसा. आनी हेजे खातीर जर युथांक जर भितर सरपाक जाय जाल्यार म्हाका दिसता हो गोश्टी आमकां हे करूंक पडटले. आनी क्विंटला फाटल्यान तांकां जर तितली निधी दिली न्ही जाल्यार म्हाका दिसता आयचे आमचे युथूय जशें आमी पळयला फाटीं पत्रकारान हाडला, असले युथ आमी भितर सरून जी शेतां पाडांक आसा ती रोवपाक लागतले. जे लोक आसा, जे स्थानीक लोक रहिनासतना वेगळे वेगळे वाठाराचे लोक येवन वयतले आनी तांकां कृषी कार्ड मेळनासलें, कित्याक ते शेतकार जर आज गव्हर्मेंटाची स्कीम जे कृषी कार्ड आसा जाल्यार तांकां भरपाई मेळटा, पूण हांकां मेळना म्हणून हांवें फुडाकार घेतलो. आनी मे 2025 16 मे 2025 जेन्ना पावस पडलो तेन्ना खूब शेतकारांक त्रास जाले. पण हे 103 शेतकार आमी आयडेंटिफाय केले. म्हाका दिसता म्हज्या मतदारसंघात आसतले 3-4, बाकीचे सगळे आमचे गोंयचे लोक आसतले, खंयचे तरी मलकर्णे जावं, मागीर पंचवाडी जावं, आनी खंयचे शेवळे जावं, ते सगळे लोकांचे. सो मनांतल्यान ते म्हाका जेन्ना हांव पळयलें ते रडटाले, ताका हांवें आश्वासन दिलें की हांव तेंच्या वांगडा आसा आनी तेंचे खातीर कितें करपाक मेळटा ते भशेन हांव करतलो. आनी हांव डॉक्टर प्रमोद सावंत जो आमचो ऑनरेबल CM हांव थँक्यू म्हणटा की तेणें म्हजे ही दखल घेतली आनी आमकां ही जी एज पर सरकारी निधी कशी शेतकारांक मेळटा ते भशेन तांकां आमी चॅक काडून दिल्ले आसा. थोड्यांक 20,000, थोड्यांक 12,000, कोणाक 8,000, कोणाक 5,000, कोणाक 15,000 जे एज पर ZUO. कित्याक नॉर्मली कितें जाता, हांव जेन्ना डिसायड करता ताका हांव डिसायड करूंक शकना आनी त्या बेश्टे 2,000 काडून दिले म्हण जायना. सो ज्यांची पीक आशिल्ली त्यांची कितें लुकसाण जाता एज पर ZUO, तेचे खातीर हांव ZUOक रिक्वेस्ट करून तेणें सगळो विशय केलो आनी हांव ताका थँक्यू म्हणटा. कित्याक ती एप्लिकेशनां घेतली, म्हजे कडेन दिली, हांवें मागीर फॉरवर्ड केली CM कडेन आनी CMन आमकां आदार करून हे सगळे 103 शेतकारांक आज आमी चॅक दिवपाचो सुवाळो केल्लो. तितून 76 आज दिला, फुडल्या विका उरलेल्यांक तांकां दितले. भाई आमी पळयता पंटेमळ वाठारांत यूथ जे आसा ते आयज खंय तरी एग्रीकल्चर जेन्ना जशी सरान तुमकां सांगला ऑलरेडी की 16 मे 2025 अवकाळी पावस येयलो आनी इतलो आयलो की भरपूर शेतकार जे उबी पिकाची नासाडी जाली आनी तेन्ना अक्षरशः ती दयनीय परिस्थिती पळोवन सगळे लोक हतबल जाले. तेन्ना सराच्या मार्गदर्शना खाली आनी सराच्या इन्स्ट्रक्शना खाली आमकां
एक एक्सरसाइज करपाक पडलो की सगळ्या ऑन फिल्ड सगळ्यांची डॉक्युमेंटेशन बाबा कोणाची कृषी कार्ड आसा कोणाची कृषी कार्ड ना हें पयलीं पळोवपाक जाय जालें कारण शेतकरी आधार निधी जर दितलो जाल्यार डिपार्टमेंटाचें कृषी कार्ड हे कंपल्सरी मॅन्डेटरी आसा पूण आमकां तेन्ना अशें लक्षांत येयलें की कृषी कार्डच ना जवळ जवळ 95% लोकां कडेन त्या कृषी कार्ड ना कारण एक की ते जे लोक आसा ते पंचवाडी मलकर्णे त्याच्या नंतर इतर म्हणजे ह्या वाठारांतले न्हू भायल्यान येवन लोक कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग करताले आनी तांची कृषी कार्ड नासलें सो सरान एक तोडगो काडलो की तूं ह्या लोकांचे कृषी कार्ड ज्या लोकांचे आसा तांकां शेतकरी आधार निधी अंडर तांकां स्किमीन बसय आनी जे ना त्यांचे तूं डॉक्युमेंटेशन घे मागीर आमी सीएमाक रिक्वेस्ट करून किंवा कितें तरी मध्यम मार्ग काडून कितें तरी हेंचे कॉम्पेन्सेशन दिवया कारण हातातोंडाशी जे येयल्ले पीक आसा ते नुकसान जालें की ते मनाक दुखता आणि अशी दयनीय अवस्था झाली आणि समजा तांकां जर योग्य पाठबळ मेळना आशिल्लें जाल्यार ह्या वर्साक कोणीच एग्रीकल्चराक शेतान देवनाशिल्लो आनी जवळ मागीर कितें जाता ग्रॅज्युअली ताका एक अधोगती म्हणटा तशी निर्माण जाता ती जावपाक नाका म्हणून सरान हो यत्न केलो आनी हांव आमच्या सराचे आनी सीएमाचे खूब धन्यवाद म्हणटा की ही एक्टिविटी राबयली आनी ह्या पावसात सुद्धा जे अवकाळी पावस आयला तितून सुद्धा 40,000 रुपया पर हेक्टर हितून अनुदान दितले जे लोकांक कॉम्पेन्सेशन मेळपाक जाय तेंचे ऑन फील्ड सगळ्यांचे डॉक्युमेंटेशन चालू आसा आनीक सगळी यंत्रणा कार्यरत आसा जवळ जवळ एक 3 म्हयन्या भितर प्रोसेस सोंपून सगळ्यांचे अकाउंटान पयशे येतले अशी हांव उमेद बाळगतां हेंचो मिनिमम अमावंट 10,000 वयल्यान सुरू आसा जशी त्यांची एरिया आसा ती मिक्स आसा म्हणजे ते एक मोठो लुगार वांटून करतात सो जो चॅक केला मिनिमम 10,000 कोणाक 15,000 कोणाक 20,000 एज पर तांगे एरिया आहा जितले तेमी शेत रोयल्ले त्या प्रमाणे तांकां कॉम्पेन्सेशन दिल्लें आसा आतां तितूंतले 47 शेतकारांक ऑलरेडी येयले 103 फार्मर आमचे तितूंतले जे रिमेनींग आसा ते जशी सरान एनावन्स केला ते आतां लायक 15 दिसांक जावं म्हयने भितर तेंचोय चॅक येतलो आज तुमकां जी निधी आसा ही मे म्हयन्याची जे तुमचे शेत लॉस जाल्ले ती दिल्ली सो तुमकां कशें दिसता आनी तुमी सॅटिस्फाय आहात हेच्या सगळ्यान तूं हें पळयलें आमकां सॅटिस्फाय ना कारण कितें आमी हें खूबच लॉस जाल्लें चड लॉस जाल्लें सादारण आमकां लाखा 2.5 लाखा वयरूच लॉस जाल्लें पूण तरी आसतना गव्हर्मेंटान कितें दिलां आमकां म्हणून एक आमगे हेजे फुडें अशें कितें पळय जाता न्हू तांकां सारकेंच सर्वे करूनच कोणाक कितें करून कितली जमिनी कितली शेत तें पळोवनूच पयशे घालचे असो एक आमचो विचार कारण कितें आहा हें आतां आमकां 1.5 लाख लॉस जातलें तेजे आमकां एक 15-16 हजार दिल्या हें हेजे फुडें अशें जावचें न्हू कारण कोण मेहनत करता न्हू ताका सारकेंच कितें पूण मेळचें कित्याक तेंचे सर्वे करचें ना जाल्यार कळना न्हू कोणाली कितले आनी कितें म्हणून अर्दां कमी आसता अर्दां मायज मेळटा कमी आसून पासून चड आसा तेंकां कमी मेळटा हें सारकें सर्वे करून दिवचें अशें म्हणून मागीर हांव सकयता